नमस्कार, माझे नाव हेमा वसंत बुगडे आणि हांव अस्नोडा गांवांतले. हे जे तुम्ही हे करता हे कशें कितें म्हणजे खंयसर घरा करता काय हय, घरा करता सर. आमचे कडेन कोकोनट आमी तेल काडटा पळय, तेल काडटा काडटा म्हाका दिसलें ते खूब कोकोनट वेस्ट जाता, सो कितें तरी करचें म्हणून. आनी आमी हँडीक्राफ्टाच्या थ्रू ट्रेनींग घेतलेली. सो सोनू शेटगांवकर थंय स्टॉल लायलेले आसा फस्ट स्टार्टिंगाक, तेंचे कडल्यान आमी ट्रेनींग घेतलेली. आणि 2 वर्सां जाली ट्रेनींग घेवन आणि मनान येयलें की कितें तरी करचें म्हणून आनी सुरवात करपाक घेतली. सो म्हाजे कडेन म्हाका कटिंगाचे मातशे प्रॉब्लम जाता म्हणून हांवें एक लेबर घेतलो कट करपा खातीर. आनी म्हाजे कडेन 2 जाणां आनी बायलां आसा जी म्हाका ते सगळें घासपाक वर्निशिंग करपाक म्हणजे सपोर्ट आसा. म्हणजे 2-3 जाणां मेळून आमी करता. हितून तुमकां हँडीक्राफ्टाचो कितको सपोर्ट मेळटा? हँडीक्राफ्टान आमकां ट्रेनींग दिली. सद्या तेंच्यांनी कितें सांगलां की तेंच्या एम्पोरियमान सामान आमी विकूं शकता. थोडे दीस बंद आसलेले कारणान आमी ते वचूंक नासलेले थंयसर. आनी आतां तेंच्यांनी स्टार्ट केला. कदंबा बस स्टँडाचेर ते एम्पोरियम तेंच्यांनी ओपन केला आनी थंय सामान आमी विकूं शकता, हाडूं शकता, घालूं शकता. तुमकां कितें अनुदान बी अशें मेळटा? तशें अनुदान बी तशें कांय ना. आमच्या प्रोडक्टाचे पूण तेंची जी हे आसता खंय खंय एक्झिबिशन्स आसतात थंयसर आमकां पार्टिसिपेट करपाक मेळटा. आमी करतात. हँडीक्राफ्ट आसा, सरस आसा, मागीर नाबार्डाची आमकां मदत जाता. नाबार्डाच्या थ्रू आमी एक आउटलेट घातलेले आसा अस्नोडा. अस्नोडा गांवान प्रगती रुरल मार्ट म्हणून आसा जे 2020 स्टार्ट केलें. थंय आमची जी लेडीज लोक कितें कितें करतात ते सगळें थंय आमी प्रेजेंट म्हणजे सेल करतात. तशेंच रेल्वे स्टेशनाचेरूय आमी एक शॉप ते म्हणजे मोदी सरकारान ते शॉप घालून दिलेले 1 स्टेशन 1 प्रोडक्ट अंडर. थंयही आमची बायलांनी आमी 15 पंचायती मेळून सगळ्यांचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे जी बायलां प्रोडक्ट तयार करतात ते थंय आमी सेल करतात. इटेबल, हँडीक्राफ्ट तशें. हांव आनीकूय शी शेल प्रोडक्टूय करता. सो ते हांव इंडिपेंडंटली एकटें करता. हांगा आतां उत्तर गोंयान हे आतां जे अपरान मांड घातला हितून आतां तुमकां गिरायक बी कशें कितें? सद्या कितें आसा, गरमेक लागून लोक मातशे कमी येता, पूण तरी रिस्पॉन्स आसा. आमचे कडेन ऑर्डर्स येता. ते आतां सद्या तरी म्हणजे सेल जावना सुद्दां जाल्यार चड जावना पूण जाला, रिस्पॉन्स आसा. पण लोकांचे हेज्या कोकोनट शेला बद्दल खूब एक जागृताय आसा. म्हणजे बरें करता अशें. वेस्टा पासून आमी कितें तरी तयार करपाचें. खुबशीं घरांनी नाल्ल यूज करता, नाल्ल खाता आनी कट्ट्यो भायर उडयता. सो त्या कट्ट्याचो आमी उपयोग करता, यूज करता. आनी हे टिकाऊ आसता. हे टिकाऊ आसता. हे तुमी हांगा हँडलुमाच्यो साडयो लायल्यो ह्यो कश्यो कितें? ह्यो हँडलूम जो लुप्त जावपाक आसलेले, हँडलूम जे आमचे संस्कृती आसली कुणबी साडी ती एकदम लुप्त जालेली आनी तेका जागृत करपा खातीर आमचे बुगडे सरान खूब हें केलो. म्हणजे तेणे स्ट्रगल केलें खूब आनी आमच्या गोंयभर नॉर्थ गोवा ते सावथ गोवा पर्यंत तेंच्यांनी हे हँडलूम शिकोवपाक आनी शिकपा खातीर ते हँडलूम कितें हें वळखोवपा खातीर तेंच्यांनी आमकां हँडीक्राफ्ट कोय डिपार्टमेंटांतल्यान खूब मदत केली. आनी अस्नोडा गांवांत गेली आतां 3 वर्सां जालीं हे आमचे हँडलूम चालू आसा. तेंच्यांनी बरे तरेन आमकां ट्रेन केलें. ट्रेन करता आसतना अशें पयलें की आमी दुसऱ्या गांवांत वचूनय त्या बायलांक ट्रेन करपाचें. सो आमची जी टीम तयार जालेली 25 जाणांची टीम आसली ऑल टुगेदर. आतां 25 जाणांच्या टिमींतल्यान 10 जाणां आमच्या हितून आसा म्हणजे अस्नोडा गांवांत सेंटराचेर करता. बाकीची जी आसा ती गांवागांवांत वचून शिकयता त्या बायलांक परत ते हँडलूम कशें आनी कितें तेजे डिटेलान म्हायती. तशेंच आमच्या स्टॉलार फुडें घातलेलें आसा कलूम, ती आमची तयार जावन आपल्या गांवांत आतां तेंच्यांनी आपलो सेंटर ओपन केला आनी तेंच्या अंडर ही जी परंपरा आहा ती एक टिकोवन दवरपाची. टिकोवन दवरपा खातीर मेळून आमी तुमचें नांव कितें? माझे नाव जयश्री शेखर परवार. हांव अडवलपालच्यान आसा. अडवलपाल म्हणजे पयलीं हांव सेंट्रल गव्हर्नमेंट स्कीम आसली समर स्कीम ते हांव पयलीं 3 म्हयन्याचो कोर्स आसलो. म्हणजे 3 म्हयने प्रॅक्टीस आनी 45 डेजचो तो कोर्स आसलो सेंट्रल गव्हर्नमेंट. तेतून हांव म्हणजे पयलीं हांवें
दरी विणलेली, मागीर शॉल विणले, टॉवेल, आनी मागीर हांवें न्हू साडी विणपाक स्टार्ट केली. म्हाका 15 दिसांनी म्हाजी साडी कंप्लीट जाल्ली. म्हणून म्हाका डायरेक्टर अरुण बुगडे हे सरान म्हाका मागीर हो लूम घरा कडेन दिला आनी घरा हांव आतां साडयो विणटा. साडयांक म्हाका ऑर्डरी येता आनी तशेंच म्हाका म्हणजे सपोर्ट म्हणजे कितें म्हाका ते कुळमीचे आमचे कलर आसता रेड कलर ते आमकां सूट मेळना. म्हणून आतां आमी डिफरंट कलर घालून आमी साडये तयार करता हे. आनी साडयांक म्हाका म्हणजे ऑर्डरी आसता प्लस ते एकट्यान जायना पूण ताका सपोर्टाक दुसरे मनीस जायत आसता. त्या खातीर म्हाका म्हणजे म्हाजी इच्छा की आमचे बिचोले सेंटर खंय तरी जावन करपाक आमकां सपोर्ट करपाक जाय CM आमदारान. आनी सगळीं मेळून आमी एकी कडेन बसून हे काम करपाक म्हणजे आमी रेडी आसा सगळ्यां स्टुडंटां. पण तांकां सगळ्यांक घेवन काम करपाक जाय ही म्हाजी इच्छा आसा हे फुडें व्हरपाक. साडयांची रेट बी साडयेची रेट आमचे 3000 रेट आसा. म्हणजे एक आमकां म्हणजे तेजो आमचो प्रोसिजर म्हणजे पयलीं आमकां वार्फ काडचो पडटा. वार्फ काडल्यार ते आमच्या कडेन मशीन आमकां जाय जाल्यार आमकां प्लेस जावो थंय दवरपाक. ते आमकां प्लेस ना म्हाज्या कडेन. म्हणून वार्फ आमकां काडपाक वचना फुडें पंचायतीन वयचें पडटा. थंय वार्फ मशीन आसा. थंयच्यान आमी ते वार्फ मशीन आमी वार्फींग काडटा आनी मागीर घरा हाडून लुमार आमी फिटींग करता. मागीर आमी ते लिजान घालता, मागीर ड्राफ्टींग डेंटींग करता आनी मागीर आमी ती साडी स्टार्ट करता. अशें तुमचे ते कितके हे मेंबर आसा? मेंबर म्हणजे सद्या हांव पंचायतीन 6 म्हयन्याचो कोर्स हांवें शिकयल्लो. तेन्ना भुरग्यांक आमी शिकयतना स्टार्टींग दरी शिकयता आमी आनी शॉल दरी आनी टॉवेल शिकयता. आनी तो 6 म्हयन्याचो कोर्स जाल्या उपरांत परत म्हाका ऑर्डर काडूंक ना. मागीर म्हाजी घरा लूम आसा ते घरा लुमार हांव साडयेच फक्त विणटा. पूण भुरगे अशी शिकोवंक येतात बी? शिकपाक भुरगे येयल्ली आसा आनी परत कंटिन्यू ऑर्डरीक हांवें फॉर्मां बी पावयल्ली आसा पूण अजून म्हाका ऑर्डर काडूंक ना. म्हणजे काडटा म्हणून तेंच्यांनी डिलेच दवरलेले आसा. फक्त गोंयान आतां असनोड्यात तुमी हे करता की आनीक दुसऱ्या भागांनी बी? आमच्या ओडवल पार्लीन हांवें स्टार्ट केलें पंचायतीन. थंय 6 म्हयन्याचो कोर्स जाल्लो आसा म्हाजो आनी आतां सेकंड हांवें फॉर्मां पावयल्ली आसा डिपार्टमेंटाक पूण अजून म्हाका ऑर्डर येवंक ना ती. आतां हांगा तुमकां ह्या उपरांत म्हणून कशें कितें गिरायक बी येता? आमचे म्हणजे बरें अशें दिसलें की सेलींग म्हणजे सेल करप अशें सांगपाक बरें मेळटा की हे आमी घरा बसल्यार आमकां म्हणजे कळचें नसलें न्हू आमी हे करता म्हणून. आयज आमी हांगा आसल्या कारणान आमी कोणाक सांगूंक शकता, लोकां कडेन ऑर्डरी घेवंक शकता आनी जे लोकांक जाय तशें आमी दिवपाक प्रोडक्शन काडटले जाल्यार आमी सगळीं मेळून एकी कडेन येवन तें काम करपाक जाय.